देवानंद आयज बोवाळ जालो कितें लोक फॉर्म भरूंक येयल्ले आनी ऑफिस बंद आहा फॉर्म भरूंक न्हू स्कुटनी हय स्कुटनी चालू जाली बरोबर 11 मातशें लेट जालो कित्याक ट्राफिकेन ते इलेक्शन जी कमिटी आहा आनी जे चेअरमॅन आनी बाकीचे तेजे वांगडी आहा तांकां मातसो येवपाक लेट जालो कित्याक थंय ब्रिजाचें काम चलता पर्वरी वाटेक आनी तेज्या मुळे मातसो टायम जालो ते टायम जालो म्हणटूच आतां कशें जाला पळय की जे कॅन्डिडेटांनी पळय जे कोण फॉर्मां भरल्या ते बाबडे थंय आसात पूण जे पळय फॉर्मां भरिनासतना कोण लोक येयल्या आनी ते प्रेस कॉन्फरन्स घेता तांकां हरशीं कसलोच अधिकार ना तेंच्यांनी नॉमिनेशनूय करूंक ना कोणाक म्हणजे प्रपोजूय करूंक ना पूण ते लोक थंय येयल्ले आहा तेन्ना समाजान जर कशी फूट घालपाची आनी कोणाचो जर कितें आवाज करपाचो म्हणजे लोकांची दिशाभूल करप पळय इलेक्शन कमिटी पळय जे आसता ते पुलीस हाडटा तांकां अधिकार आहा तो पुलीस हाडपाक आनी तेंचे ते पुलीस हाडल्या कित्याक एका फॉर्म भरता तेच्या वांगडा ते 10 लोक 15 लोक येता जाल्यार ते कशे स्क्रुटिनी करतले तेन्ना तेंचे थंय प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें चालू आहा कोण म्हणटा कोणाक फोटींग कोण चोर म्हणटा हांव कितें म्हणटा की इलेक्शनातून फॉर्मां भरल्या न्हू इलेक्शनाक या मैदानार या न्हू इलेक्शन झगडोया न्हू 17 तारीख इलेक्शन आहा न्हू तेन्ना झगडोया तुमी जर क्वॉलिफाय जाले जाल्यार इलेक्शनाक झगडोया 17 तारीख तेतून कसलोच प्रश्न ना बॉब मारप तूं फोटींग तो चोर तूं 3 वर्सां कित्याक तूं 6 वर्सां कित्याक ह्यो गजाली तेंच्यो चल्लेल्यो आहा पूण ह्यो कित्याक चल्ल्या न्हू हे सगळ्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा कित्याक हे आतां 5-6 म्हयने जाले ह्या लोकांनी हेच केलां आनी करीत येयल्या आयज पासून आमी कोर्टान तेंचे कडेन 6 वर्सां जालीं झगडटा सगळी जीत आमची चल्ली आहा सदांच आमी जिखलेले आहा कोर्टान म्हणजे तांकां ते खटकलां डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारा कडल्यान सुद्दां तेंच्यांनी पळय जी कितें ऑर्डर हाडलेली ती सुद्दां आमी तेंची सॅटिस्फायड केली आतां म्हाजी सुद्दां स्कुटनी जाली हांव स्कुटनी केलो आनी सकयल येयलो म्हाज्या ओपोजीट जो कॅन्डिडेट आसलो सुनील नायक तो थंय प्रेजेंट नासलो पूण म्हाजी स्कुटनी जाली थंयसर आनी तो आतां तेका सुनील नायकाक थंय आपयतले आनी तेणी 2 फॉर्मां भरल्या कोणी 2 आहा दिसता तेजी तेन्ना अश्यो गजाली हे लोक करता आनी केल्या नंतर कशें आतां लोकांक मेसेज रॉंग वयता चोर म्हणप फोटींग म्हणप आनी भलतेंच थंय सांगप पळय इलेक्शन कमिटीक टायम जाला कित्याक ट्राफिकाक लागून 4 जाण एकलो येता हांगाच्यान खंयच्यान बाळीच्यान येता एकलो येता पर्वरच्यान एकलो येता आनी खंयच्यान म्हापशे आनी दुसरो येता बिचोले तालुक्याच्यान अशे कमिटी पळय आहा ते वेगळ्या वेगळ्या विलेजींनी रावता तांकां येवपाक सहज लेट जातात न्हू ट्राफिकेमुळे हितून बोबाळ करपाची कसलीच गरज ना तुमी जर आमच्या समाजाचे म्हणटा आनी तुमी जर फॉर्म भरता तुमकां बोबाळ करपाची कसली गरज आहा आतां स्क्रुटनी व्यवस्थीत पार पडला स्क्रुटनी आहा पुलीस आहा प्रत्येक एकले कॅन्डिडेटाक व्हरता आतां हरशीं तांकां सांगला पुलिशेन कॅन्डिडेट आहात तेच वयर राहा आनी कोण प्रोपोज सेकंडरी आहात तेच राहा वयर बाकीचे सगळे सकयल वता म्हणून पण ते आयकूंक तयार ना फक्त बोबाळ करतात तो उपेंद्र गांवकार थंय आहा संजू नायक थंय आहा हे कितें करूंक सोदता तेच समजना समाजाचे कित्याक हेंकां इलेक्शनाक बसपाक मेळना म्हणून हे पिशे जाल्या कित्याक अदर कम्युनिटी कडेन लग्न जाल्या थोड्यांक डिबार केल्या म्हणून हे पिशे जाल्या पिशे जाल्या सारखे म्हणजे तेंचे कडल्यान समाज आतां वयता म्हणून तांकां खबर आहा ह्यो गोश्टी जे हे करता ते चुकीच्या मार्गान वयता आनी समाजाक रॉंग मेसेज दिता हेंच्यांनी आयज पासून तेच केलां आनी आयज तेंचो शेवटचो दिवस हे पळय आहा म्हणून ते करता ते बाकीचे ते काशीनाथ मयेकार म्हणटू आनी कोण प्रेस कॉन्फरन्स तुका इतलो आवाज करपाची कितें गरज आहा कितें दाखोवंक सोदता तुमी समाजाक की समाजाची वाट लागल्या इलेक्शन कमिटी कितें कोणाक हेल्प करता प्रत्येक कॅन्डिडेटाक आफोवन व्हरता त्यांच्या समोर सांगता ते कितें आहा पळय तुजें कितें चुकलां काय बरें आहा पळय ते सांगता हितून कसलेच कांय वायट ना आनी बेश्टे प्रेसाक येता थंय बाल्कनीन रावल्या केवस करता आतां उपेंद्र गांवकार संजू नायक हे कॅन्डिडेट ना पूण ते थंय वयर आहा हेंचें काम कितें तेंचें काम कितें हेंचें काम कांयच ना न्हू बरोबर न्हू हा चल बरें